मोगळा सुम्या वो वेळ तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता आमकां तुज्या हातांत समर्पण दिता. आमच्या मदेगांत तूं काम करते आसाय, आमच्या सांगाता उलयते आसाय आनी आमकां बदलिते आसाय. मागणां आयकून सो देव तूं जावन आसाय. पवित्र आत्म्या तुका हांगासर आमी स्वागत करता, तुका समर्पण दिता, तुज्या अधीन जाता. आमचे सांगाता तूंचो उलय, तुज्या उतराचेर उगडापण तूं दी आनी आमच्या जिवितांत तें बापाची खुशी करचे खातीर, जेजूक महिमा दिवचे खातीर, कितें सक्कड बापाची खुशी आसा गी ती सक्कड जारी करचे खातीर आमच्या जिवितांत तसलें एक मागणें आमच्या तान उबारूंक साध्य जायशें तुमचो आमकां सलय मागण्या विशयान तूं आमकां शिकय आनी आमकां तूं सलय मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन. ओके, एक जे मागणें आमी पळयलें, बर्ड्स स्पिरिच्युअल थिंग्स, त्या विशयांत आमी स्टडी करना आसां. ताचेंत एक्सटेंशन आनी आज प्रत्येक जावन इंटरसेसरी प्रेयर ह्या मध्यस्थपणाचें मागणें, विज्ञापनाचें मागणें, विनवणेचें आनी खंयच्या रितीर तें एक करूंक त्या विशयांत आमी इल्लेशें स्टडी करतले. हांव तें सर्वेच्या पयलें एक या दोन संगती मोठव्यान एक जस्ट एक क्लॅरिफिकेशन हाडचे खातीर आमी म्हळ्यार पोरण्या तेस्तामेंतांत आनी नव्या तेस्तामेंतांत त्या मागण्या विशयांत आमी उलयत आसतना एक संगत आमी समजूंक जाय जे नव्या तेस्तामेंतांत आसल्या आमकां थोडे ते प्रिविलेजीस या ते बेनिफिट्स सडीत पोरण्या तेस्तामेंतांत आसल्या त्या भक्तांच्या की सडीत पोरण्या तेस्तामेंतांत तांच्या मागण्या मुखान देवान विशेष कामां केल्या. आनी नवो तेस्तामेंतांत आमी पळयता आमकां सडीत जेजूचें नांव तें आमकां मेळ्ळां अधिकारान, त्या पावर ऑफ एटर्नी तें एक ताच्या नांवान आमी मागोंक आनी आमकां आमी देवाक तो बदलनातलो देव खंडीत वय पूण देवाक आमचो बाप म्हणलें तें एक लागशिल्लेंपण आमकां समजोंक पवित्र आत्म्या मुखांत्र जेजून तें एक भाग करून दिवन आमकां सडीत ते एक दादोसकायेचें आनी तो एक संबंध त्या एक रिलेशनशिपांत रावून आमी मागणें करूंक आमकां देवान अवकाश करून दिला. ते एक डिफरन्स आमी समजल्यार आमकां सडीत आशिर्वाद जातले. ओके, मागण्या तर्फेन आमी पळयत आसतना कांय बदलूंक ना, तेंच एक व्हड पवित्र आत्म्यान आमकां चलयत आसतना त्या मागण्याच्या त्या फर्वेन्सी ते जळचे परी करता आसतना ती विपरीत एक आशा, अत्रेग, भूक, तान, प्रसूतपणाची ती एक तसलें एक भितरल्या भितर आत्म्यात हांवन आमचें तें जावचें तें काम तें सक्कड आमी तें घेवन आमी मुखार वचोंक देव आमकां कुमक करून दी म्हणलें तें एक मागणें. ओके, सो देखून तें एक नवें डायमेन्शन नव्या तेस्तामेंतान आमकां दिल्लें ताचें खंयच्याच रितीन तें उणें करूंक न्ही. हांवें स्टडी करता आसतनाय तें कितें सांगलें तें उणें करच्या खातीर न्ही आनी तें सडीत कितें आसा की तें घेवन आमी चलों. पूण एक मागणें सुपिरियर एक मागणें इन्फिरियर म्हणलें तें भावान आमचें थंय आसूंक नजो. ओके, सो तें मोतीन तो दवरून आमी वेचन जावन आसा. ओके, सो सबार संगती आमी पळयल्या. एक संगत आदल्या स्टडींत आमी पळयलें तें कितें म्हळ्यार देर इज नथींग कॉल्ड बेगरली प्रेयर. ओके, तें जस्ट क्लॅरिफिकेशन हाडून मुखार हांव वेता. देर इज नथींग कॉल्ड बेगरली प्रेयर. तें देवाच्या उतरांत खंयसरी तें आमकां आयकोंक मेळोंक ना. थोडे फावटी आमी सांगतना आमी थोडे फावटी दामून सांगचे खातीर खंयच्याय एका देवाच्या सेवकान तशें म्हळां जावंक पुरो. सो रडोन मागचें, दुखीन मागचें, भार घेवन मागचें, व्हडल्या एका वजना पंदा आसून मागचें. वजन पंदा म्हळ्यार तें आमकां तें
कोराच्या पुतांनी म्हणचे परी ते कितें म्हणटात म्हणजे रातीक म्हणजे खाटयेर तावन दुखां म्हजीं काणजावंक पावल्यान ओके तसलें एक मागणें आसा आनी नव्या तेस्तामेंतान आमी पळयलें आदले फावटी हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत 7 तावन उपरांतलीं वचनां आमी पळयलीं ती आदले फावटी जेजू Jesus prayed with vehement cries and tears म्हूण सांगून व्हड तो बोबो म्हूण आमी ते पळोवना जावया कित्याक तो सकाळीं बेगीन उठोन सूर्य उदेवच्या पयलें तो वचून मागणें करतालो ओके मागणें करतालो मस्तपटी तशें ताणें खंडीत मागणें केलें जेत्सेमानी त्या तोटांत मात्र न्ही हेरा वेळाचेरय तो खंडीत ताणें मागणें केलें त्या एका मागण्याक मात्र रेफरन्स थंयसर न्ही म्हणलें हांव जाणा आनी तसलें मागणें सो तर भुरग्यांकी पुताक जे देवाच्या पुतान तशें मागणें केलें जाल्यार आमकांय देव थोडे फावटी खंडीत तसल्या एका मागण्याक देव चलयता इट इज अ ग्रोनींग आत्म्याच्या भितर तावन पवित्र आत्म्यान ते एक 8व्या अध्यायांत रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या अध्यायान 26 तेंय आमी पळोवन जालां पूण तातूंत रेफरन्स आयच्या ते मुखार व्हरता आसतना हांव तें परत थंयसर उल्लेख करूंक आश येता तें एक करूंक आनी आमचे टायटल आमी कितें आमी स्टडी करता ताच्या विशयान मुखार आमी पळयतले इंटरसेसरी प्रेयर आज डच शीट्साचे कितेंच हांव आपणूक वचना तांच्यावर थोडे ते शब्द इंटरसेशनाक इंटरसेसरी प्रेयराक आनी ती थोड्यो ताचे टेस्टमनी आनी मागणें कित्याक मागणें करी जाय देवाची खुशी एक देव कितें तें योजना आसा ताचें तें आमी बदलूंक शकता गी तसलीं थोडीं सवालां आमी तो विचारता आनी ताका जाप दिता आमकां आशिर्वाद जावचे खातीर ओके आनी आमची जबाबदारी खंयचे संगती सकट आमी बदलूंक शकता आमी मागनातल्यार थोड्यो संगती बदलतात गी या तशें जावचें आसा गी अवघडां घडनातले बरी आमकां रावोंक साध्य आसा गी या थंयसर आमकां कितेंय वांटो आसा गी ताच्या योजनांत तें सकट आमी उपरांत पळयता हें एक जस्ट आमची आतुराय आनी आमी समजून घेवच्याक एक आमचें थंय एक बूक आसचे खातीर हें पयलें हांव सांगता पूण आज हांव तें विज्ञापन इंटरसेसरी प्रेयर ताच्या विशयान हातूंत हांव थोड्यो स्टडी येदोळ तयार केल्लें तें आमी आज पळयता प्रेयर ऑफ इंटरसेशन ओके प्रेयर ऑफ इंटरसेशन आनी तातूंत हांगासर ते एक ग्रोनींग टायप बर्दींग टायप प्रेयर चड आमी पळयना जावंक पुरो पूण इंटरसेसरी प्रेयर असो इट इज पार्ट ऑफ दॅट थोडे फावटी आमकां तसल्या एका संगतींनी देव आपोवन व्हरूंक शकता आनी तें जाल्लें ते दाडा आमकां एक दृढ पातयेन आखरेक तें जालां म्हूण सांगून एक खात्री आमच्या काळजांत मेळचे तसल्या खात्रेक आमी राखून रावच्या विशयांती हांव उलयलो आनी हांव पातयेतां तें आमी सबार फावटी सोलवता देवाच्या आत्म्या सांगाता संभाशण दवरूंक ताका आयकूंक आमचें मागणें एका वन सायडेड तें थोडे फावटी जाता आमचें तें व्हरतें बर्डन आसा आमी चिंता आमी मागूनच आसा जे वोगे रावंक नजो वा मिसअंडरस्टँडींग जावंक पुरो कितें ताका आमी विराम दिवंक ना म्हणलां न्ही देखून आमी तें मागूनच आसा जे त्या अर्थार आमी खाण घेता जावंक पुरो आय एम नॉट सेयींग दॅट तशेंच करता म्हूण पूण थोडे फावटी तशें आमचें चिंता आसयत आनी आमी आयकूंक रावना देवा तूं कितें सांगताय हांवें आनी कितें करूंक आसा गी हांवें कितेंय करूंक आसा गी म्हूण सांगून ओके सो आज आमी ह्याच असलें मागणें आमी आमचें आशेत आसतना कित्याक आमची आशा जावन आसा आमच्या सभेंत आमच्या ह्या शहरांत आनी आमच्या ह्या सेवेंत आनी आमकां आपयल्लें आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमचें मागणें चड आनी चड फळदायक फळां भरीत जापी मेळचें तसलें सन्निवेशां बदलूंक पावचें तसलें देवाचें प्रेजन्स विशेषतेन भोगूंक आमकां साध्य करचें तसलें जिवितां बदलूंचें तसलें एक मागणें आमकां पळोवंक जाय तीच आशा दुसरी खंयचीच ना आमकां देवाक मेसवचें तसलें देवान आशिर्वाद करचेलें देवान दादोसकाय देवाक दादोशी जावचें तसलें देवाक स्वादीक परमोळ जावचें तसलें मागणें आमचें जावचे खातीर सो ताचो भाग जावन आज आमी प्रेयर ऑफ इंटरसेशन
प्रेयर ऑफ इंटरसेशन ह्या मध्यस्थपणाचें म्हण हांवें बरयलां कन्नडान मध्यस्तिकेय प्रार्थने म्हणटात मध्यस्थपणाचें ह्या मोदें रावचें तसलें दोगांच्या मोदें रावचें तसलें सन्निवेशांच्या ह्या सन्निवेशां कोणाक कोण बघून आसात की तांच्या तर्फेन रावन एक याजक जावन मागण्या झुजारी जावन मागणें करतलो जावन देवाचें मुखामळ सोदतलो जावन आनी एकल्याची पार्थ वयसून आनी एकल्याची वकालत करून देवा मुखार रावन देवा कडेन परतूनचो जावन दॅट इज कॉल्ड इंटरसेसरी प्रेयर ओके तें जावन आसा मध्यस्थपणाचें मागणें विनवणी करचें आमचे पासत न्ही आमच्या कुटुंबा पासत जावयेत थोडे फावटी ओके पूण इंटरसेसरी प्रेयर म्हणटा आसतना आनी एकल्या खातीर तें मागचें जावन आसा आनी एकल्याच्या सिच्युएशना खातीर दुसऱ्यांची वकालत करचें दुसऱ्यांची पार्थ घेवचें मागणें दुसऱ्यांचें प्रतिनिधित्व करून बोक्साने मागचें थोडे फावटी तांचे गुन्यांव तांणी करना त्या तळा आमी तांच्या पक्षाक रावन आमी देवा कडेन काकुळट मागचें देवाची काकुळट देवाची स्वस्थता देवाची सुटका देवाचें साल्वासांव लाबोंक मागचें आनी एकल्याच्या तर्फेन आनी एकल्या पासून आनी एका समुदाया पासून जावयेत शहरा पासून जावयेत समाजा पासून जावयेत कुटुंबा खातीर जावयेत ह्या सरसंगते खातीर देशा खातीर विंगड लोकांच्या जम्यां खातीर समुहां खातीर आमी मागचें जावन आसा ओके ह्या वेळाचेर तें समजोवच्या खातीर आमी एजेकिएल चॅप्टर 22 वर्स एजेकिएलाच्या त्या बुकांत पुस्तकांत 22वा अध्याय 30 आनी 31 वचन आमी पळोवया ह्या वेळाचेर ओके सो थंयसर देव सांगता देवाचें एक कन्सर्न ताच्या काळजाचे त्या काळजांत कितें आसा कितें तें सोदता कितें पळयता म्हणलें आमी हांगा पळयता तसो गूण आमी पळयता ओके हें वाचचें दोन संगती खातीर एक आमची जबाबदारी समजोवच्या खातीर आनी देवाचो गूण इंटरसेसरी प्रेयराक आमी उडास दवरची एक फावंडेशनल कितें जावन आसा की म्हळ्यार देवाचो गूण देवाचो तो गूण आशिल्ल्यान ताचो कॅरेक्टर तो आशिल्ल्यान ताचे एट्रिब्यूट्स ते आशिल्ल्यान तर काकुळदार देव तो जाल्ले वरवीं तो सोल्लोपाळचो देव जाल्ले वरवीं ताणें बासावणी केल्ले वरवीं ताचेर होंदोन आमी मागणें करचें जावन आसा देवाचें उतार देवाची खुशी तेंच आमचें फावंडेशन तें नातल्यार आमकां कितेंच मागण्याक कसलीच बुन्याद आमकां थंयसर ना आनी तें पळयता आसतना ताचेर पळोवन हें उतार आमी पळोवचें जावन आसा आनी 22व्या अध्यायांत 30वें वचन एजेकिएल प्रवादीचें पुस्तक हांवें देशाचो नाश करिना जावच्याक म्हजे मुखार एक वणत बांदूंक आनी देशा पासत कावंट्यांत म्हाका आड रावोंक कोण तरी मेळत गाय म्हूण हांवें सोदलें पूण कोणूच म्हाका मेळोंक ना देवाच्या काळजाची आशा कितें म्हळ्यार ताचो क्रोध या क्यास्त या ताच्या लोकांक ताचे विरोध चलता आसतना कोटेपण चडटा आसतना या ताणें केल्लें तें एक वागदान तें एक बसावणी ताणें कितें सांगलें आसलें तें करनातलें त्या दाळा ताणें पयलेंच सांगलां अशें करनातल्यार अशें जाता म्हूण सांगून तें जावचें जाता म्हूण कळीत आसतना तें कळुल्लो कोण म्हणी उठता की लोकां मोदें घात आनी थंयसर देवा मुखार रावोन थंयसर तो विनंती करता गी म्हणलें तें एक देव राखून आसा म्हणलें आमी पळयता तसलो ताचो गूण आजय केदाळे ओके तें आनी एक कडेन तें बरयलां म्हाका कोणी मेळनातल्याक म्हज्याच उजव्या बावल्यान हांवेंच हें तयार करून हांवूच सोडवणदार जावन हांव मुखार सरलो ऑफकोर्स जेजून तें केल्लें त्या विशयांत आमी पळयता पूण हांगासर आसले वाचया आमी इंटरसेसरी प्रेयरा विशयान शिकता देखून हांगासर आमी हें पळया सो तें सांगता देव सांगता देवाचें काळीज तें कितें नाश करूंक ताका नाका देसवाट करूंक नाका क्यास्त धाडूंक नाका पूण ताणें पयल्यान सांगलें उतार तें पाळनातलें त्या दाळा तें आपापलीं जाता सिग्नल आमी पळयता सिग्नल मोडल्यार ह्या देशाचें कानून तें मोडल्यार कानुना प्रमाणे करनातल्यार ह्या कानुना प्रमाणे शिक्षा जाता म्हणलें आमी पळयता
आनी एक कडेन आमी पळय पातकांची मजुरी मरण म्हणून आमी पळयता मजुरी ह्या ताचो प्रतिफळ तो येवचो आसा देवाच्या उतराक विधेय जायनातले देवान सांगिल्लें तें जावचें आसा तें पूण तें जायनातलें बरी काकुळट मागोवन देवा तूं काकुळट कर देवा तूं काकुळट कर आमी आमच्या पातकांचे बोगसणे मागता आमच्या समाजाचे आमच्या देशाच्या आमच्या शहराच्या पातकां खातीर आमी तुजे लागीं बोगसणे मागता काकुळट मागता देवा बोगशी तूं तें सांगता आसतना निनेवे शहरांत आमी पळयता ते निनेवे शहरांत ते एक उतार आयिल्ले तक्षण देव नाश करता निनेवेक म्हणटा आसतना तेंचो लोक राय मनजतींक सयत सगळ्यांनी तें एक देवा मुखार खालती जाल्लें आमी पळयता ओके तशें जाल्लें तक्षण देव ताचें तें त्या वेळाचेर तें देव काकुळट दाखयता म्हणलें आमी पळयता ओके देखून म्हजो राग हांवें तांचेर ओतला म्हज्या जळत्या क्रोधान हांवें तांचें भस्म केलां तांच्या करण्याचो भार हांवें तांच्याच माथ्यार घाला उलयता सर्वेस्पर देव इस्रायल परजेक अशें तो सांगता आसा हांव राखून रावलो पूण कोणूच थंयसर नातुरलो देशा खातीर मागचें तसो तर आमी उडास कितें दवरयत आमी जर मागता देव तो देवान ऑलरेडी सांगलां भासावणें दिलां तर तो तशें करिना तो आमी मागता आसतना तो काकुळट दाखयता मोदें रावल्यार आमी आड रावल्यार म्हूण सांगता कोंकणीन ट्रान्सलेट केलां आड रावल्यार म्हूण सांगून आड देवाक आमी कशें आड रावचें त्या अर्थार न्ही पूण थंयसर रावून देवा तूं काकुळट कर हांव हांगा रावतां मध्यस्थ जावन तुजे मुखार खालतो जावन बक्षणे मागोवन आमचे पाताक वळखून म्हज्या समाजाचें म्हज्या लोकांचें म्हज्या पुर्वजांचें पाताक वळखून म्हज्या भुरग्यांचें पाताक वळखून हांव हांगासर रावतां तुजे मुखार कालतो जावन तुजी काकुळट तुजे आय अपील टू द कोर्ट्स ऑफ हेवन आय अपील टू युअर कॅरेक्टर तें करूंक म्हूण सांगून तें करचें जावन आसा विज्ञापनाचें प्रार्थना ओके उपरांत आनी एक वचन आमी पळोवचें जाल्यार एक दोन वचनां आमी वाचया थंयसर चडीत विवराक वचना बिकॉज दीस इज अ स्टडी इजाया 62 वर्स 6 and 7 आमच्या दर्शनांत तें आसा आमी जाणा आसा तें कितें सांगता थंयसर हांवें तुज्या पागोरांचेर राखवल्यांक दवरल्यात इस्रायलाक तो सांगता जेरुजलेमा खातीर मागोवंक पागोरांचेर रावून दुस्मनान येनातले बरी ते राखचे खातीर मागण्या मुखांतर देवान कितें एक बसावणी केल्या गी सल्लो केला गी त्या प्रवादान केला गी तें जावचे खातीर जेरुजलेमाक त्या मैमेवंत करचे खातीर ते मागोवन आसतात ते विशय घेनात राखवल्यांनी विशय घेतल्यार कितें जाता दुस्मान येवन शहराचेर दाड घालता त्या शहराचेर तो आक्रमण करता देवाच्या लोकांक तो लोकांक देवाचे सेवा करचें तें विफळ जावचे खातीर निर्फळ जावचे खातीर इफेक्टीव जायना सना जावचें पोरच्या आदल्या हप्त्यांतल्या बायबल स्टडीन ती आमी पळयलें देर इज ए वॉर रेजिंग ऑन एक बॅटल तें जावन आसा आमी झुजनातल्यार आमी वगेत रावता आमी न्हिदोन पडल्या जाल्यार तो जैते होवन जाता फादर बर्कमान्साचें एक तामिळांत एक कंतार आसलें म्हाका उडास येता तुंगा दे जपीक तूं वरम तांगप्पा निधन आसतना मागणें करचें तसलें जेमेन आसतना मागणें करचें तसलें तें एक देणें म्हाका दी देवा म्हूण सांगून कित्याक हांव न्हिदोन पडन जाल्यार दुस्मान येवन थंयसर तें नाल्यो ओंपता दुस्मानाक जैत जाता दुस्मानाचें येवजन सुफळ जाता म्हूण सांगून त्या कंतरांत तें म्हणटा देखून राखवल्यांक तें काम दिलां जर राखवली न्हिदोन पडटीत जाल्यार तर देवाचो लोक ते सोलवतात जर मागणें करूंक कोणाक आपयलां लिडर्सांक देवान थंयसर रावोंक आपयलां तें सोलवतीत जाल्यार थंयसर दुस्मानाचें काम तें जावंक मुखार वता 2 Chronicles chapter 7 verse 14 इतिहासाचें दुसरें पुस्तक 7व्या अध्यायांत 14व्या वचनांत आमी पळोवचें जाल्यार देव थंयसरी तेंच बसयता कितें करूंक तो सांगता तें आमी पळयता ही थोडी वागदानां आमी कित्याक आमी वाचचें म्हळ्यार देवाचो कॅरेक्टर समजोवच्या खातीर देवाचे गूण समजोवच्या खातीर कसलो देव ताचें काळीज कशेलें ताचें तो कसलो देव म्हणलें समजोवच्या खातीर आमी वाचता आनी 7:14 आमी पळोवचें जाल्यार आनी ज्या लोकाचेर म्हजें नांव उलो मारलां तो लोक खालतो जाय जाल्यार केदाळा
हें पुरा हांगासर आमी पळयता पयलींच्या वचनांत हांव ते वाचून येता. हांवें आकाश 13व्या वचनांत हांवें आकाश धांपलेले वरवीं पावस पडनासतना रावत जाल्यार भुंय ग्रासूंक हांव देंप्यांक आज्ञा दीन जाल्यार म्हज्या लोकां मदें मारीची पिडा धाडीन जाल्यार कोण धाडटा? तांच्या पातकाक लागून तांणी सुकोवन पडटा देवाक उपराट आसतना दुसऱ्या देवा फाटल्यान वेता आसतना तांचीच साल करता आसतना कित्याक तांकां देवान प्रत्येक जाल्लो लोक तसोच तो पवित्र लोक ताचें एक दायज सगळ्याचेर देवाचेंच दायज म्हूण सांगून हें सगळें तांकां आपोवन दिल्लें आनी तें करना जाल्यार कितें जाता म्हूण सांगून तो थंयसर सांगता. आनी ज्या लोकांचेर म्हजें नांव मारलां ते धाडात अशें पुरो जाता आसतना ज्या लोकांचेर म्हजें नांव उलो मारला तो लोक कालतो जायत जाल्यार म्हजे लागीं मागात जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार आनी आपल्यो खोट्यो वाटो सांडीत जाल्यार हांव सरगारतावन तांकां आयकतलो आनी तांकां बक्षितलो आनी तांचो देश पिड्यांतलो बरो करतलो. हें पुरा कित्याक वाचता म्हळ्यार आमचो देव कसलो तो आमकां बरें करूंक आशेवचो देशाक बरें करूंक आशेवचो देशान समाधान दिवंक आशेवचो स्वस्थता येवंक आशेवचो सगळें देवाच्या उतरांत आसा. एक बरो देव बरें आशेवचो बरें करूंक आशेवचो स्वस्थता दिवंक आशेवचो असलो एक देव आसा. आनी तें राखूंक तें वायट घडना अशें दुस्मानाचें काम जाता आसतना ताचे विरोध रावूंक तो ताच्या लोकांक तो आपयता तशें करचे खातीर इंटरसेसरी प्रेयर म्हणटा आसतना आमी आरंभार वचन जाल्यार अब्राहमा विशयांत आमी पळयता. सोदोम आनी गोमोर्रा केदाळे क्यास्त या कितेंय येवचें जाल्यार देवाचो क्रोध येवचो जाल्यार कशें आमी पळयता कशें म्हूण सांग रोमाघरांक बरयल्लें तें पुरो वचोंक नाका म्हाका बट कितें ओके सो लेट मी रेस्ट्रिक्ट माय सेल्फ नाजाल्यार आमकां वेळ पावना. अब्राहमा कडेन देव येता आसतना तांणी आयिल्लो उद्देश कितें म्हूण आमी पळयता. अब्राहम तांकां सत्कार करता आनी सत्कार करच्या वेळार चॅप्टर 18 आमी हें पळयता देव ताच्या दुतां सांगता थंयसर ताका भेट दिता म्हणलें आमी पळयता. ते मनीस वर्स 19 आतां वर्स 16 आतां आमी पळयता. ते मनीस तेंचे उठले आनी सोदोमाचेर दिश्ट घालचे खातीर एके उंच सुवातेक गेले. तांकां वाट दाखोवंक म्हूण अब्राहम तांचे सोबें गेलो. सूर्यस्पर आपणायतल्याक चिंतूंक पडलो हांव करूंक वता तें अब्राहम आतां कशें लिपोवन धरूं. ताची संतत व्हड आनी बळिश्ट जावंक आसा आनी ताचे उद्देशी संवसाराच्या सर राष्ट्रांक आशिर्वाद मेळोवंक आसा. ताच्या भुरग्यांनी आनी ताच्या घराण्यान प्रामाणीकपणी आनी नितीन देवाचे वाटेन चलोवंक आदेश दिवचे खातीर हांवें ताका विंचलां. देवाचें काळीज ताणें कित्या खातीर विंचलां. हे परी सूर्यस्पर आपणे अब्राहमाक दिल्ली बासावणी कार्यारुपाक हाडटलो. उपरांत सूर्यस्परान म्हळें सोदोम आनी गोमोर्रा विरोध बोव व्हड जाल्या तांचे पाताक खरेंच बोव व्हड आसा. हांव सकला वचून तांचे करच्यो हांवें तांचे विरोध आयकल्ले बोबेक हांव सकला वचून तांच्यो करण्यो हांवें तांचे विरोध आयकल्ले बोबेक ताळ पडटात की ना म्हूण पळयतलो आनी हाची हांवें खबर घेवंक जाय. थंयसर आराम जाता हें आनी मुखार तो ते नाश करूंक तो आसा म्हणलें अब्राहमाक कळटा. आनी तो परत हांगासर देवाचो गूण आमी पळयता कितें सोल्ल्याचो तसो गूण आनी तो अब्राहमाक हांव एक मागणें आशेता म्हणून आमकां कळटा. नाजाल्यार कित्याक सांगता तो आनी अब्राहमाचो गूण हांगासर आमकां कळटा. अब्राहमाक ह्या विशयांत ताणें केदाळे आयकल्लें ना पूण देवा सांगता आसचे मनीस देवाचे आमी खंतार गायता तुजें काळीज तें खंयचें बेसां करतात गी त्यो संगत्यो म्हजें काळीज बेसां करूं. मागण्या झुजाऱ्यांची एक जबाबदारी आनी आशा जाय देवाचो मोग करतल्यांची देवाच्या सभेची एकच आशा जाय
तुका तुजें काळीज बेसां करचें तसलें त्यो संगती म्हजें काळीज बेसां करूं दी देवा. तूं खंयचें आशेताय तेच आशा म्हजोय जावं दी देवा. तुजी खुशी कितें आसा गी तीच खुशी ती आशेवंक म्हाकाय तूं साध्य कर. तुवें कांटाळचें तें म्हाकाय कांटाळोंक तूं साध्य कर. कृपा दिवन म्हाका बदलून म्हजी मोत नवी कर, म्हजें काळीज नवें कर, म्हज्या काळजांत कर तूं एक काम कर. तें एक देवाच्या लोकांचे एक आशा व्हडणी जाय ह्या दिसांनी. कित्याक देव तांकां तसल्यां कडेन देव अब्राहमाक ताचो इश्ट म्हूण आपयता. इश्ट म्हूण आपयता. आमी 2 कडेन पळयता. आमी आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 8 आनी जाकोबाच्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत 23व्या वचनांत 2 कडेन आमी पळयता ताचो इश्ट म्हूण. इश्ट सांगता हर एक शेअर करतात. कित्या खातीर हांगासर तो इश्ट म्हणटा आसतना देवाचें काळजांत कितें आसा की तें समजोसो मनीस तो जावन आसा. आनी त्याच खातीर तो ताचें मुखार आसलें तें आमी मागता. सो अब्राहम कितें करता ताका कळीत जाल्ले त्या दळा थंयसर विज्ञापन कितें म्हणलें आमकां कळटा. मध्यस्थपणाचें मागणें कितें म्हणलें आमकां कळटा. दुसऱ्यां खातीर मागचें, दुसऱ्या समुदाया खातीर मागचें, दुसऱ्या शहरा खातीर मागचें, नाश करनातलें बरी मागचें, काकूट करचे खातीर आमी मागचें. आनी हांगासर देवाचें आनी अब्राहमाचें संभाशण आमी पळयता जाल्यार आमकां कळटा. ओके. सो अब्राहम वर्स 23 आमी पळयता. पूण 22 सेकंड पार्ट. पूण अब्राहम सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. अब्राहम सर्वेस्परा सरशी वचून विचारूंक लागलो, खोट्यान सांगता नितीवंतांचो तूं नाश करताय. चिंत्या शहरांत 50 नितीवंत मनीस आसात, तर त्या सगळ्या शहराचो तूं नाश करतलोय आनी तातूंत आसलेल्या 50 नितीवंत मनशांक लागून तो वाटावचो न्हय, तें वाटावचो न्हय. अशें केदींच करिनाका. कित्याक खोट्यां सांगता नितीवंतांक जीवशी मारल्यार नितीवंतांक आनी खोट्यांक एकाच तरान लेखिल्ले परी जाता. अशें केदींच करिनाका. सगळ्या संवसाराच्या मुनसूबदारान नितीक पसंद जाल्लें करूंक जाय न्ही. दीस इज इंटरसेशन. देवाच्या त्या गुणाक देव संवसारी रितीन करचो न्ही. मुनसूबदार न्याय करचो नितीवंत देव, काकुळटीचो देव. आनी खोट्या आनी नितीवंता मदें तो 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 एक तफावत करता म्हणलें दाखोवचें त्या खातीर. आनी हांगासर आमी पळयता ते जाल्यार सर्वेस्परा म्हळ्यार सोदोम शहरांत 50 नितीवंत मनीस म्हाका मेळटात जाल्यार तांचे खातीर सगळें शहर हांव वाटायतलो. अब्राहमान जाप दिली, हांव धूळ आनी गोबर तरी सर्वेस्परा लागीं अशें उलोवंक देर घेता. चिंत्या 50 नितीवंत मनशांक 5 जण उणे आसात. ह्या 5 जाणांक लागून तूं सगळ्या शहराचो नाश करताय. ताणें म्हळें ना, थंय 540 नितीवंत मनीस मेळटात जाल्यार हांव ताचो नाश करचो ना. अशेंत तें उणें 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 दादा उणें कर अकरेक येवन दानचेर तो रावता. आनी देवाचो गूण आमकां थंयसर पळोवंक मेळटा. देव ताका बसयता. 10 जण मेळटात जाल्यार सगळें शहर हांव नाश करचो ना म्हणचो ना. पूण ताका थंयसर दुखाची गजाल कितें म्हळ्यार 10 जणी थंयसर मेळोनात. लॉट आनी ताच्या कुटुंबाक मात्र तो बचाव करता. तांकां थंयच्यान काडटा आनी तांकां बचाव करचें आमी पळयता. सो अब्राहम एक आमकां आमी बारपोटी अब्राहमा विशयान सडावत आमी पळोवचें कितें भावार्थ तसो बापूय तसो सॅक्रिफीस ताणें कितेंच पाटी करूं ना. सगळें आमी पळयता. पूण तो एकलो इंटरसेसर, तो एक मध्यस्थपणाचें मागणें करचो एकलो मनीस म्हणलें आमी हांगासर पळयता. आनी देव काकुळदार देव तसलें मागणें तो पसंद करता म्हणलें पळयता. देव तो रागार जायना. देव ताचो तो गूण तो म्हणलें आमी पळयता. उपरांत आमी मोइजेच्या मागण्याक आमी पळोवया. एक्सोडस चॅप्टर 32 आमी या 32 एका इंटरसेसराचे गूण करचे म्हणल्यार आमकां स्टडी करयत आनी एक फावटी. पूण आज तें आमी पळोवंक वचना हांव ताचेर चड ध्यान दिना. पूण आमकां तें स्टडी करतना आमकां तें पळोवप येता. हांगा कितें आमी पळयता देवान मोइजेक त्या पर्वताचेर मागणें करूंक आपयलां. मागणें करूंक ताचे सांगता उलोवंक आपयलां. 10 उपदेश थंयसर दिवच्याक ताणें आपयलां. हें सगळें करते आसतना मोइजे पर्वता वयलो सकला देवान गळाई केली तें पळोवन लोक आरोना भोंवतणी जमा जालो. 32 चॅप्टर 32 आमी पळयता. निर्गमनाचें पुस्तक
32वा अध्यायांत आमी पळयता. त्या दाळा कितें जाता, आरोना भोंवती लोक जमो जालो आनी तांणी ताका म्हळें, उठ आमच्या फुडल्यान वचोंक आमकां एक देव करून दी. आमकां इजिप्तांतली भायर काडल्या त्या मोइजेक कितें जालें म्हणून आमी नेणा. देवाची सर जापां पळयल्लो लोक, देवाचो विंचून काडलेलो लोक आनी वस्सू लोक अशें करता. आनी आरोन कितें करता, आरोनान तांकां जाप दिली, तुमच्या बायलांच्या आनी तुमच्या धुवांच्या कानांच्यो भांगराच्यो मुदयो हाडून म्हाका दिया. देखून तांणी सगळ्यांनी आपल्या कानाच्यो भांगराच्यो मुदयो काडल्यो आनी त्यो आरोनाक हाडून दिलो. देवाचो मनीस मोइजेचो उजवो हात म्हणले बरी आसलो. देवाचें उतार आसलो. देवाक लागशिल्लो जाल्लो. ताणें सबार संगती पळयल्यात, येदोळून तूं पळयल्यात, सबार संगती पळयल्यात आनी तोच मनीस सॅक्रिफायस बेटोवंक आपयल्लो. तसो महायाजक म्हणून नेमक जाल्लो तोच मनीस भांगार सकट हाडूंक सांगता आनी कितें करता उपरांत तें थंयसर भांगाराचें वासरू जाल्लें आमी पळयता. कशें बोगात देवाक, काकूळदार देवाक, आपणाचो लोक म्हणून आपणे भायर हाडिल्ल्या देवाक. अब्राहम असो, इजाक असो, अब्राहम, इजाक आनी जाकोबा कडेन केल्लो सल्लो उडास दवरून इजिप्तांत सगळ्यांक भायर हाडिल्ल्या देवाक बसायल्लो गांव तो दिवच्या खातीर ताच्या लोकाक कितें म्हण सांगिल्लें. अरंबार चॅप्टर 19 20 आमी सकट पळयता. थंयसर 19व्या अध्यायांत 5 आनी 6 सांगता, तुमी जावन आसात विंचून काडलेली कुडी, एक विशेष राष्ट्र, याजकांचें राष्ट्र तुमी, सक्कडी याजक तुमकां म्हूण आपयता, देव आपयता. याजकांक देवा हुजीर रावची ती रावचो तो तें हक्क आनी अधिकार. तातूंत रावून विनंती करचे खातीर. याजकाची सेवा कितें, देवाक सॅक्रिफायस पेटोवंक आनी हेरां खातीर विनंती करचे खातीर, मागणें करचे खातीर. तसल्या एका आपोवण्याक सरी जाल्लो सगळो लोक कितें करता, मोइजेन ते देवा सांगता 40 दीस थंयसर रावता आसतना, देवा कडेन मुखामुखी तो उलयत आसता आसतना हें सकड हांगासर घडटा पर्वताचे सकयल. आनी देव सोरेस्पोर सांगता, मोइजेक म्हणटा, आतांचो सकला देव, कित्याक तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ली परजा, 7व्या वचनांत आमी पळयता 32व्या अध्यायांत, कित्याक तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ली परजा पातकान पडल्या आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांकां दाखयल्ली वाट तांणी तुर्तान सांडल्या, पेटयल्ल्या भांगाराचें वासरू करून तांणी ताची स्तुती केल्या आनी ताका बली भेटयल्या. तांणी म्हळां, हो तुजो देव हे इस्रायेला, तुका इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो तो. कसलें काळीस, खोटें काळीस. वी कांट अंडरस्टँड, आमकां समजोंक जायना कसलें चिंताप तांचें. तांणी सकट पळयलां आनी ती सांगतात भांगाराचें वासरू कर, हें तुका भायर हाडिल्लो देव हो जावन आसा म्हणून मुखार. कसलें एक ब्लॅटन, कसलें तें कुड्डेपण म्हाका समजना, आमकां समजना. आमी तशें करता ओंगी देवाची काकूळट पळोवन, देवाची व्हड अजापां पळोवन, देवान दिल्लें तें आशिर्वाद आमचो देव म्हणले बरी आमी जियेता. देवान दिल्लें बिजनस आमचो देव म्हणले बरी आमी करता. सो तांणी तशें केल्लें जाल्यार देवाचो क्रोध तांचेर पेट्टा आमी पळयता. तो सांगता, सोरेस्पोरान मोइजेक म्हळें, ही परजा कितल्या दारूण काळजाची म्हणून हांवें पळयलां. म्हाका म्हजे इतल्याक सोडू. मोइजे कडेन सांगता, म्हजो क्रोध तांचेर पेट्टलो आनी तांकां ग्रास येतलो, पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. आनी हांगासर इंटरसेसर मोइजेचें काळीस खंडीत देवान तें बदलिल्लें जावन आसा. देवाचे गूण तातूंत गेल्यात. देवा सांगता आसलो मनीस बदलता, देवाचो लिडर्स केदाळी बदलतात, देव तांकां बदलिता. कशें ते आसतीत जाल्यार तांचे गूण तो बदलिता. आनी हांगासर एक बदलल्लो देवाचो सेवक गोवळी आमी पळयता मोइजे. आनी तो ताणें सांगेतें जायत देवा तशेंच तूं कर. तो सांगता ताका एक विसवणी तो दिता, देव दिता मोइजेक. पूण मोइजे सांगता, सोरेस्पोरा, तुजे व्हड सक्तन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ले ते परजे
तुजो क्रोध कित्याक पेटासो करताय दोंगरा वयर तांचो संहार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वे वयलें काडून तांचें निसंतान करचे खातीर ताणें तांकां फसोवन भायर हाडलीं अशें इजिप्तकारांनी सांगूंक तुवें तांकां कित्याक सोडचें आर्ग्युमेंट देवा कडेन ताका देवाक गुत्तूना म्हूण न्हय पूण देवाक तो सांगता ताची बोगना ताच्या काळजाची द क्वालिटीज ऑफ एन इंटरसेसर हांगासर आमी पळयता एका मध्यस्थ मागणें करतल्याचे गूण आमी पळयता ताचें काळीज कितें जावन आसलें म्हूण स्वंत फायदो तो पळयना बगार दुसऱ्या विशयान तो चिंता तांचे विशयान चिंता देवाचो क्रोध येवन नाश जावंक वचोंक तयार म्हणलें बरें आसलेल्या त्या लोकाच्या विशयान तो चिंता तुज्या सेवकांचो अब्राहमाचो इजाकाचो आनी जाकोबाचो उडास दवर तुवें तुज्याच नांवान सोपूत घेवन तांकां बसायल्लें आकाशाच्या नेके कोणाक बसायल्लें अब्राहमाक ताणें बसायलें इजाकाक बसायलें आमी पळयता सुरवेर भायर हाडटा आसतना ताणें त्या सोल्ल्याचो उडास केलो आनी आज मैजे हांगासर मागण्यांत तेंच सांगता त्या सोल्ल्याचो उडास काडटा एक इंटरसेसर सोल्ल्याचो उडास काडटा बासावण्याचो उडास काडटा देवाच्या गुणाचो उडास काडटा आनी तो सांगता आकाशाच्या नेकेत्रां परी हांव तुमची संतत वाडयतलो म्हणून आनी हांवें बसायल्लो हो सगळो देश तुमचे संततीक हांव दितलो आनी सदांकाल तो तांचें दाय जातलो ते देश दाय जातलो म्हूण तुवें म्हणलें म्हूण ताका उडास करता देखून सर्वेस्परान आपलें मौन बदलिलें आनी आपल्या लोकाचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती क्यास्त धाडली ना ओके आमी पळयता मैजेचें तें मागणें इंटरसेशन कसलें एक मागणें कसलें एक काळीस दुसऱ्या खातीर इंटरसेशन म्हळ्यार दुसऱ्या खातीर मागचें दुसऱ्यांच्या तर्फेन वकालत करचें दुसऱ्यांच्या तर्फेन काकुळट मागचें दुसऱ्यांच्या तर्फेन सोल्ल्याचो उडास काण देवा तुवें कितें बसायल्लें तुजो लोक सुकोवन पडला तुवें बोगसूंक जाय ती तुज्या त्या गुणा प्रकार आमी फावो न्हय तुजो लोक फावो न्हय ओ लोक फावो न्हय पूण तुज्या त्या कुरपे वरवीं काकुळटे वरवीं तुवें हें सर करी जाय म्हणून तो ताका सांगता मैजेचो गूण हांगासर आमी पळयता आनी देवान तें आयकलें म्हणून आमी पळयता आनी आमकांय एक उत्तेजन थंयसर आमी जर अशें मागणें करता आसतना तसलें ताका मेस वता म्हणलें कित्याक ताचो गूण तो जावन आसा तो आमकां सोदता आनी एजेकिएल प्रवादीच्या ग्रंथांत तेंच आमी वडल वाचलें स्टार्टिंगार आमचे स्टडी स्टार्ट करतना देव तसल्यांक सोदता तो देव आशेता तसो गूण ताच्या गुणा निमती ह्या इंटरसेसराच्यो आनी एक कडेन वाचया अशें मस्त आसात मैजेच्या जिवितांत आमी 14व्या अध्यायाक आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर आमी पळयता ते बसायल्ल्या गांवांत गांव तो गुडाचारींक थंयसर धाडटात 12 त्या कुळयांचे लिडर्स ते मुखेली तांकां एकल्याक धाडटा आसतना आमी पळयता ते 10 जाण येतात आनी म्हणटात 13व्या अध्यायाच्या आखरेक आमी पळयता देवान कितें सांगलां बसायल्लो बरो गांव दुदान आनी मोवान वाळचे तसलो तो गांव तो तुमकां हांवें दिला म्हूण सांगता आनी थंयसर गेल्ले ते जाल्यार ते येवन पाटी सांगतात ते 10 जाण सांगतात कितें सांगतात आमी वचून तो देश स्वाधीन ह्या लोकां विरोध झुजूंक आमच्यान जावचें ना ते आमच्याकी चड बळिश्ट आसात अशें आपूण खबर काडूंक गेल्ल्या देशा विशयांत ते वायट गजाली उलयले तांणी म्हळें आमी खबर काडूंक गेल्लो देश आपल्याच निवासांक ग्रास दिता आमी थंय पळयल्लो हर एक मनीस दैत्याक गात्राचो वय आमी थंय राक्षसांक पळयले अनाकीम राक्षसांची संतत आमी देंपे कशें आमकां भोगलें तांकां आमी तशेंच
तांकां आमी तशेंच दिसलें हांव सयत. हें पुरा सांगतना ते जोशुआ आनी कालेब तांकां वोगे रावंक सांगतात. ते वोगे रावंक सांगतात. आमकां साध्य आसा आमी ते सांगतात आमकां देवान सांगिल्ले बरीच आसा तो आमकां सांगिल्ले बरीच तो देश आसा आमकां स्वाधीन करूंक आमच्यान तें जाता म्हणून ते सांगतात. कालेबान म्हळें आमी वचून तो द्वेश स्वाधीन करूंक जाय आमच्यान तें जाता म्हणून सांगून ते सांगतात. पूण लोक कितें करता, लोक सगळो तिरस्कार करता. परत एक फावटी तशेंच जावचें आमी हांगासर पळयता. कितें ते सांगतात हें आयकून सगळ्या समुदायान 14व्या अध्यायांत आमी पळयता सगळ्या समुदायान बोबाट मारली आनी व्हडल्यान रडणें केलें. सगळी रात लोकांन विळाप केलो. खंयच्या खातीर? ह्या सांगते खातीर आमकां वचोंक नाका तें. देव सांगता हांव तुमकां दिता दुदान आनी मोवान व्हडसो देश तुमकां दिता. दुसऱ्यांक परतयता धांवन तुमकां जैत दिवन हांवें केल्लें बसावणें हांव पाळटा म्हूण सांग. लोक सांगता आमकां नाका तुजें बसावणें, आमकां तुवें दिवचो देश आमकां नाका, तुजें आशिर्वाद आमकां नाका. आनी दुसऱ्या वचनांत आमी पळयता तेन्ना सर इस्रायलांनी मोइशे आनी आरोना विरोध शीण विसारलो आनी सगळ्या समुदायान म्हळें आमी इजिप्तांत मेल्ल्या जाल्यार वा अरण्यांत पुणी मेल्ल्या जाल्यार बरें जातें. सर्वेस्पर आमकां ह्या देशाक कित्याक हाडटा असलें एक उतर. सर्वेस्पर आमकां ह्या देशाक कित्याक हाडटा? आमकां तालवारीन जीवशी मारूंक जाय आनी आमची बायल भुरगीं हेरांची लूट जावंक जाय म्हणल्यार इराद्यांगी. हाच्या की आमी इजिप्ताक पाटी वचचें बरें न्हय वे. आनी तांणी एकामेकाक सांगलें आमी एका फुडाराक विंचून काडया आनी इजिप्ताक पाटया. इंटरसेसर्स नांव परतून आमी पळयता मध्यस्थपण वयसूंक मोइशे मुखार सरता आनी मध्यस्थपणाचें मागणें आमी पळयता हांगासर. मोइशे आनी आरोन इस्रायल तांच्या सगळ्या समुदाया मुखार धरणेर सर पडले. आतां आरोनी दूद शिकला. आरोनाकी ताची चुकीची वळख जाली. ह्या विशयान आमी पळयलां मस्त. आमी पयले फावटी तें ध्यान करतना आमी पळयलां. आमी लिडर्सांनी आमकां एक जबाबदारी आसा. आमी मागण्या झुजारी आमकां एक जबाबदारी आसा. आमकां वर्शीप लिडर्सांक एक जबाबदारी आसा. आमी सभेंत एक सडीत देवाचे संगत पळयल्ले शिकल्ले तरबेज जाल्ले तांकां एक सडीत जबाबदारी आसा. कशें आमी वेव्हार करता, कशें आमी देख दिता, कशें आमी आमच्या भुरग्यांक शिकयता ती सकट जबाबदारी आमकां आसा. आमी वासरूं पेटोवन दिता ओंगी, आमी देवाता तांकां पयस वचोंक कारण जाता ओंगी, आमकां तांच्या शिकपा फाटल्यान वचोंक आमी प्रेरीत करता ओंगी, ह्या कामा फाटल्यान वचोंक प्रेरीत करता ओंगी, संवसाराच्या संगती फाटल्यान आस्ती फाटल्यान दुडवा फाटल्यान भांगरा फाटल्यान त्या संगती फाटल्यान वचोंक आमी तांकां प्रेरण करता ओंगी. हांगासर आतां आमी पळयता आरोन हांगासर मोइशे सांगता आरोनी हांगासर कितें करता. मोइशे आनी आरोन इस्रायली तांच्या सगळ्या समुदाया मुखार धरणेर सटपटले. देशाची खबर काडूंक गेल्ल्या मनशां मदें आसलेल्या नूनाच्या पुता जोशुआन आनी जेफुनाच्या पुता कालेबान आपली मुस्तायकी पिनली आनी म्हळें आमी खबर काडूंक गेल्लो देश एक भोव बरो देश. सर्वस्वची कृपा आमचेर आसत जाल्यार तो आमकां ह्या देशांत व्हरतलो आनी आमकां तो दितलो. दूद आनी मोव वाळटलो देश तो. सर्वस्परा विरोध उठनाकात. ह्या देशाच्या लोकांक भियेनाकात. आमी तांकां गिळून सोडटल्या. तांची संरक्षण सावळी तांकां सोडून गेल्या पूण सर्वेस्पर आमचे सवय आसा देखून तांकां भियेनाकात. हें आयकून सगळ्या समुदायान तांकां फातरावची येवजण केली. ते देवाच्या पाडतीन ते उलयत आसतना मोइशे आनी आरोनाच्या पाडतीन ते उलयत आसतना कोण जोशुआ आनी कालेब उलयत आसतना सगळो लोक तांकां पात्रांक येवजण करतात. देवाची खुशी तांकां कळीत करतात. देवाचे उतार कळीत करता आसतना असलोय लोक आसलो आतांय आसा. तर तांकां बचाव करचे खातीर कितें करतात. पूण तेन्ना सर्वेस्पराचो प्रताप तर सर्वेस्पराची महिमा थंयसर जमा ते तंबा लागीं चड इस्रायल तांकां दिश्टीक पडली. आनी सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें कितलो काळ हो लोक म्हजो तिरस्कार करीत. हांवें तांचे मदें इतलीं खुणां केलीं जाल्यार ती म्हजेर पातयेनी दवरूंक कितलो वेळ कितलो काळ फाटीं सरतीत. हांव तांचे मदें मारीची पिडा धाडटलों आनी हांव तांचो सत्यानाश करतलों.
हांव तुमचे तावन आतां आरोनाकी कुडसिता देव हांव तुमचे तावन आनी भोवशा जोशवाक आनी कालेबाक तो कुडसिता त्या देवाची खुशी करूंक देवाची वाट सोदतेल्यांक आनी सोदिनातल्यांक उपराटतेल्या मदें तो तफावत करता आनी म्हणटा हांव तुमचे तावन एक नवें राष्ट्र करतलो आनी तें तांचे प्रास व्हड आनी बळिश्ट जातलें मैजेन सोरस्पराक जाप दिली तुवें हे परजेक तुजेच पदवेन इजिप्ता घरां मदली भायर काडल्याय म्हूण इजिप्तकार जाणात तांणी ह्या देशाच्या लोकांक त्या विशयान सांगूनय जालां तूं सर्वेस्पर हे परजे मदें आसाय तांकां तुजी वळख मुखामुखी करून दिताय तुजें कूप तांचे वयर आसा आनी तूं दिसाक कुपाच्या खांब्यार उपार आनी रातीक उज्याच्या खांब्यार उपार तांचे मुखल्यान वताय म्हूण इजिप्तकार जाणात ह्या सगळ्या लोकांक आतां तूं नाश करशी जाल्यार तुजे विशयांत आयकल्ली राष्ट्रां सांगतली आपणे बसायल्ल्या देशाक ह्या लोकांक व्हरूंक सोरस्पराच्यान जालें ना देखून ताणें तांकां अरण्यान जिवशें बदल्यांत ना म्हज्या सोरस्परा कसलें मागणें ना म्हज्या सोरस्परा हो तो वेळ तुजी पदवी तुवें दाखोवच्याक योग्य जाल्लो तो कित्याक तुवेंच सांगलें सोरस्पर रागार जावंक सवकास आनी दयाळायेन भरलेलो खोटेपण आनी अपराध तो बक्षिता पूण अपराध्यांक निरापराधी म्हूण लेखिना बगार बापायच्या पदका खातीर भुरग्यांक तांचे तिसरे आनी चवथे पिळगे पर्यंत शिक्षा लायता देखून तुजे वर्ते दयाळायेन ह्या लोकांची पातकां जशें तुवें इजिप्तांत आज पर्यंत बक्षिलाय तशेंच आतांय बक्षी मैजे म्हणटा तुवें येदोळ मुसर बक्षिलाय कितलीं पातकां तुवें बक्षिलाय तांचे पुरपुरे तुवें सोंसून व्हेले तुवें बक्षिलाय आनी तुजो तो गूण देवा तर आज परतुरेक पटी तांचेर दया दाखय तांचेर क्रोध धाडून तांकां नाश करनाका आनी सोरस्पर म्हणटा तुवें विनंती केल्ले प्रमाणे हांव तांकां बक्षितां ओके नाजाल्यार तांचेर आनकी चड कितें जातें आमकां कळीत ना पूण तो एक सांगता ते कोण अशें म्हळ्यांत आमकां हांगासर मारूंक गी अरण्यांत नाश जावंक गी आमची बायल भुरगीं दुस्मानाची लूट जावच्याक गी हें सक्कड थंय म्हणटात आनी आमची भुरगीं हांगा नाश जावंक गी आनी देव सांगता तें जावंक हांव सोडना खंयचें तेंची भुरगीं हांगा नाश जावंक हांव सोडना तांकां हांव दितां पूण 20 वर्सां सकयल्या सगळ्यांची कोण पुरा असल्या उपराटपणान भागीदार जाल्या भुरग्यांक तांकां कळीत ना तांकां सगळ्यांक तांणी सांगलें बरीच जातलें तशेंच जातलें 40 वर्सांनी एकलो सयत तो 20 वर्सां वयलो कोणूच जिवंत उरचें तुमची मोडी ह्या अरण्यांत पडटली म्हूण तो सांगता पूण सगळ्यांक नाश करता म्हणलो देव तशें करिना ताची काकूळ तो दाखयता ताची काकूळ तूं कोणाक फावो गी तांकां तो दाखयता कोण काळजां बदल नातल्ल्यांक ताची काकूळ तूं मेळना पूण हांगासर तो मैजेचें मागणें तो आयकता म्हणजे मैजेची विनंती तुवें विनंती केल्ले प्रमाणे हांव तांकां बक्षितां पूण हांव म्हज्याच जिवान आनी सगळी पृथ्वी भरून आसा तें म्हजे महिमेन सोपूत घेवन सांगता म्हजी महिमा आनी इजिप्तांत आनी अरण्यांत हांवें केल्ल्यो कुणा पळयल्ल्या आनी येदोळच 10 फावटी म्हजी परिक्षा केल्ल्या आनी म्हजो ताळो आयकनातल्या सर मनशां पैकी एकलो पर्यंत हांवें तांच्या पुर्वजांक बसायलो देश देखसो ना देव सांगता पूण सगळ्यांक तो नाश करना तांच्या संततीक तो नाश करना तसो सल्लो तो उडास करता इंटरसेसरी प्रेयर तो आयकता मध्यस्थपणाचें मागणें तो आयकता ताच्या गुणा विशयान कितें सांगिल्लें की मैजेन तें सक्कड सोमा म्हूण तो दाखयता आनी तें सोमा तें आमकांय कळीत आसूंक जाय जे मागणें करतल्याक हर एकल्याक सो देवाचो गूण तो नेहमायाचें मागणें आमी येदोळस आयकलां आदल्या बायबल स्टडींत एक दानियेलाचें एक मागणें आमी पळोवया दानियल 9 अध्याय 3 तावन आमी पळोवचें डेनियल 9 दानियलाचो ग्रंथ दानियल प्रवादीचो 9 अध्याय थंयसर आमी पळयता ओके 3 तावन 21 वचन म्हणसर सक्कड वाचूंक जाता गी पळय आमी गरज आसल्यार आमी तें वाचया उपरांत हांवें सोरस्पराचेर नदर घाली आनी उपास करून गुणीय वस्त्रां न्हेसून आंगार गोबोर घालून हांव ताचे कडेन प्रार्थना आनी विनंती करूंक लागलो कित्या खातीर आमी पळयता कॅप्टिविटीक ते कैद जावन
थंयसर तांणी व्हेल्लें तें ओके व्हेल्लें तें आनी थंयसर आसता आसतना बाबिलोनांत आसता आसतना दानियेल देवाच्या उतरांत सोदूंक लागलो आनी देवाच्या उतरांत देवाची खुशी देवान कितले बसावणी जेरेमिया प्रवादे मुखांतर बसावणी केल्ली इतल्या वर्सां उपरांत तेंच्यान देव आपोवन उरतलो फाटीं म्हणून सांगून तें पुरो उडासाक हाडून तें आमी पळयता ती संख्या 70 वर्सां त्या वर्सांची संख्या पुस्तकांच्या अध्ययन करून समजून घेवंक सोदली ती संख्या 70 वर्सां उपरांत हांवें सरस्वराचेर नदर घाली आनी उपास करून गोणये वस्त्र न्हेसून आनी आंगार गोबर घालून हांव ताचे कडेन प्रार्थना आनी विनंती करूंक लागलो कोणें सुटका दी जाय देवान सुटका दी जाय तांकां फाटीं आपोवन व्हरचे खातीर आनी हांगासर दानियेल मागण्यांत रावता सरस्वरा म्हज्या देवा कडेन हांवें प्रार्थना केलें आनी अशी उसारणी केली सरस्वरा तूं वर्तो आनी भिरांकूळ देव तुजो मोग करतात आनी तुजो आज्ञा पाळटात तांचे कडेन तूं तुजो करार सांबाळटाय तुजो सल्लो सांबाळटाय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय देवाचो गूण तो वर्णिता गूण तो उडास करता देवाचो गूण देवाचो सल्लो तो आमकां मागण्याक कारण आमी सांगलें फावंडेशन देवाचें उतार देवाचें वागदान तुज्या नांवान आमच्या रायां फुडाऱ्यां पुर्वजां आनी देशाच्या सगळ्या लोकां कडेन उलयलेले त्या तुज्या सेवकां प्रवाद्यांचें उतार आमी आयकोंक ना इंटरसेसरी प्रेयर म्हणटा आसतना दुसऱ्यांच्या पक्षान रावन दुसऱ्यांची पथकां वळखून घेवन दुसऱ्यां खातीर दुसऱ्यांच्या पक्षान रावन बक्षांनी मागचें तो ताच्या लोकांच्या पक्षान आतां दानियेल तें उसारणे करता पथकां वळखून घेता इंटरसेसरी प्रेयर म्हळ्यार मध्यस्थ मागणें म्हळ्यार विनंती करचें तें मागणें करता आसतना एक ताचो भाग जावन आसा पथकां वळखूचो कित्याक म्हळ्यार पथकां वरवीं हें सकट जालां देवा तुवें बोगसूंक जाय तूं काकूळदार देव सरस्वरा तूं करताय तें सारकें पूण आमचीं तोंडां आज पर्यंत लजेन बुडल्यांत कित्याक म्हळ्यार जुद्याचो लोक जेरुजलेमाची नागरिकां सगळीं इस्रायल प्रजा तुका विश्वासघात केल्ले खातीर तुवें शिंपडायल्या आनी त्या देशांनी आसलेलीं सगळीं लागशिल्लीं तशें पयसलीं आमी सगळीं लज भोगता वय सरस्वरा आमच्या रायांचीं आमच्या फुडाऱ्यांचीं आनी आमच्या पुर्वजांची तोंडां लजेन बुडल्यांत कित्याक आमी तुजे विरोध पताक केले पूण सरस्पर आमचो देव काकूळट करता आनी बोगसांनी दिता वय आमी ताचेर उपराटल्या सरस्परा आमच्या देवाचें उतार आमी आयकूंक ना आपल्या सेवकां प्रवद्यां उदेशीं ताणें दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक नात सगळे इस्रायल परजेन तुजो कायदो मोडला आनी तुजें उतार आयकनासतना तुजे तावन ती पयस सरल्या देखून देवाच्या सेवका मोइजेच्या धर्मशास्त्रांत बरयलेले शिराप आनी सोपूत आमचेर ते वतल्यात कित्याक आमी तुजे विरोध पताक केले जीं उतरां आमचे विरोध आनी आमच्या अधिपती विरोध तो उलयल्लो तीं उतरां ताणें तीर केल्यांत कित्याक ताणें आमचेर इतलीं व्हड विघ्नां धाडल्यांत की जेरुजलेमांत घडलां तें आकाशा पोंदा येदोळ केदींच घडोवंक ना हें सक्कड देवा कडेन तो सांगता आनी काकूळट मागता पूण सरस्पर आपणें केल्या त्या सगळ्या कार्यांनी नितीवंत आनी आमी ताचें उतार आयकूंक ना सरस्पर आमच्या देवा तुज्या बळुश्ट हातान तुवेंच तुजे परजेक इजिप्तांत ती भायर काडली आनी आज पर्यंत ताकता तें एक वर्तें नांव जोडून घेतलें आमी पताक केलें आमी खोटेपणान चल्ल्या आनी एक भाग दुसरे कडेन आसले की चड रितीन दानियेल तें सांगता देवा मुखार कालतोसांव इट्स कन्फेशन ऑफ द सिन्स ऑफ हीज पीपल ताच्या लोकांची ती पथकां देवा मुखार तो वळखून घेता कितें आमी 2 Chronicles 7:14 आमी वाचल्लें जर म्हजें नांव घेतिल्लो म्हज्या नांवान आपयलेलो म्हजो लोक जर आपले कोट्यो वाटो वळखता कालते जाता आनी आपले पथाक सांडून म्हजे मुखामळ सोदता ते दाळा हांव कितें करतलो तांची पथकां बोगसतलो आनी हांव तांचे मागणें आयकतलो आनी तांचो देशांत स्वस्थता हाडटलो हेंच मागणें मुखार हेंच बासावणें मुखार दवरून दानियेल हांगासर मागणें करता सांगता देवा कडेन
सर्वेस्परा तुज्या सगळ्या नितीवंत कार्यांनी तुवें केलां तशें तुजो राग आनी तुजो क्रोध तुज्या शहरात जेरुसलेमा वयलो तुज्या पवित्र पर्वता वयलो पयस कर देवा. कित्याक आमच्या पुर्वजांच्या पातकांक लागून जेरुसलेमांनी तुजी पर्जा आमचे भोंवती आसली वस्ती करतल्या लोकां मदें केन्नाक पात्र जाल्यात. देखून आतां आमच्या देवा तुज्या सेवकाचें प्रार्थना आनी ताची विनंती आयक. सर्वेस्परा पाड पडलां त्या तुज्या पवित्र स्थानाचेर तुजेच पासून तुज्या मुखामळाचो प्रकाश मागून तुजेच पासून तुज्या नांवाचे महिमे पासून तुज्या वर्तेपणा पासून तुज्या काकुळती वरवीं तुज्या गुणा वरवीं तुज्याच नांवान तुज्या बळवंतान तुवें हें पुरो केलें. पूण आमी चुकल्या आमकां बक्षी देवा. सर्वेस्परा आयक सर्वेस्परा बक्षी सर्वेस्परा कान दी आनी तुजेच पासून म्हज्या देवा गळाय करिनाका. कित्याक ह्या शहराचेर आनी तुजे परजेचेर तुजें नांव आसा. तुजें नांव आसा. हांव आजून उलोवन आसतना प्रार्थना करून म्हजें आनी म्हजे परजे इस्रायलाचे पाताक उसारून सांगतना आनी म्हज्या देवाच्या पवित्र पर्वता पासून म्हज्या देवा मुखार म्हजी विनंती करून आसतना हांव आजून म्हजें मागणें करून आसतना हांवें आदीं एका दर्शनान पळयलो तो मनीस गब्रिएल सांजेच्या बलिदानाच्या वेळार वेगीं उबोवन म्हजेशी आयलो आनी ताणें येवन म्हाका म्हळें दानियल हांव आतां तुका जाणवाय आनी समजोनी दिवंक आयलां आनी सकट पुरा ताका सांगता. ताचें मागणें देवान आयकल्लें तें आमी पळयता. विज्ञापन मध्यस्तिकेचें मागणें मध्यस्थपणाचें मागणें देव केदाळे आयकता म्हणलें आमी समजोवचें आज. तर आमचें तावन कितलें मागणें आमी नव्या सोल्ल्यांत नव्या तेस्तामेंतांत आसतना जेजूचें नांव आमकां मेळ्ळां आसतना कृपेशी आसान आमकां सुलाभायन थंयसर जेजूच्या रगता वरवीं जेजूचे रगात आमचे खातीर उलोवचे रगात थंयसर आसल्ल्यो. आमचे खातीर एकलो महायाजक थंयसर आमच्या सांगाता मेळोन मागणें करचे खातीर आमची वकालत करचे खातीर थंयसर आसा देखून तें आमी पळया इतल्या वेळार. तर आमकां कसली एक जबाबदारी आमचे तावन देव अपेक्षिता आमच्या शहरा खातीर आमच्या लोकां खातीर कॅथोलीक लोकां खातीर आमच्याच सभे खातीर आमच्याच सभेंत ताचे सांगता कोण चलनात तांचे खातीर आमच्याच भुरग्यां खातीर जावयात. हें आमचेच खातीर जावयात. आमी कितें पळोवंक आसा की तें आमी पळोवंक शकना कित्या खातीर आमचें तें आणकी संवसारीपण आसा की आमची पथकां खंयची रेवड घाल्ली पथकां आमी आसात की गुपीत पथकां आसात की आमचो तो स्वार्थ आसा की आमचेच ते एक स्पिरिच्युअल प्रायड आसा की एकवट आसा म्हणटा आसतना आमी एकवट नातले बरी एकवट भंग जावंक कारण जाता हांव गी देवा कितें तूं जाणाय आमच्या विशयांत. देखून आज तें उपवन घेवच्या खातीर ह्या दुसऱ्यांच्या पथकां खातीर दुसऱ्यांच्या पथकां सांगता आसतना आमची पथकां देव दाखोवन दिता. ते दळा आमी त्या खातीर ताचे कडेन बक्षणें मागोवंक आमी हें करता आसतना देव एक व्हडलें एक उज्जीवन धाडूंक सक्षम देव जावन आसा. नेहमायाचे आदले फावटी आमी पळयले थंयसर परतून वचोंक म्हाका नाका. ताणें तेंच केलें. तो पळय लागलो तो ओप्प लागलो तो उसारी लागलो ताच्या लोकांची पथकां ताचेर एक व्हडलें भार ताच्या लोकां खातीर जेरुसलेमा खातीर जेरुसलेमाच्या पागोरां खातीर देवाळां खातीर देवाच्या लोकां खातीर. तें नासतना आमी मागणें करूंक जायना. तें नातले थळ आमी मागोवंक जाय जे वी हॅव टू आस्क फॉर इट. देवा तसलें एक तूं दी. आमी मागण्या विशयांत उलोवन मागण्या विशयान संदेश आयकोन जर आमी करूंक पावना जाल्यार म्हाका एक प्रवादन एका सभेंत तें आयिल्लें हांव युकेंत आसतना म्हाका उडास आसा. तातूंत तें उतार आयिल्लें एकच डुईंग इट इज डुईंग इट
Not speaking about it, not preaching about it. Doing it is doing it. Doing it. आम्ही मागण्या विशयात आतां उलोवन आसा. मध्यस्थपणाचे मागण्या विशयात उलोवन आसा. प्रसूत जावचे मागण्या विशयात उलोवन आसा. तशें आमचे मागणे तसले संगतीक पावना जाल्यार आमी उलोवन तसल्यार कांय प्रयोजन जायना. थोड्यो संगती देव आमकां दाखोवन दिता आसतना तें आमी करना जाल्यार, आमी शिकना जाल्यार, आमी आयकता आनी एक काणी आयकल्ले बरी आमी करता जाल्यार, आयताराचे संदेश जावं दी, हांगासर मागण्या विशयान जावं, कितेंच आमी पळोवंक शकचे ना मोगाचें ना. देखून एक आशा आमची जावं दी आज, देवा आमच्या जिवितांत हांव नसलें साथ दितूं कर, साथ दितूं कर. आमच्या प्रायवेट टायमांत एक एकल्यांक तूं उपयोग कर. आमकां आमचें सांगता मागणें तें उपयोग कर. परत दा म्हूण सांगता हांव कितें देवाच्या आत्म्यांत हांव समजता कितें. इट इज नॉट द क्वांटिटी. इतलें थंय करता, हांगा करता, त्या ग्रुपांनी करता, ह्या ग्रुपांनी न्ही. आमचें तें कसलें मागणें तें खतखत्या उमाळ्यांचें गी, ह्या सोवयेचें, ह्या एक्टिविटीचें, ह्या ग्रुपू थंयसर केल्लें तें मागल्ल्यांत मागोन तें तातूंत बर्डन ना, तातूंत भोगणां ना, तातूंत देवाचें काळीज ना, आशा ना, अत्रेग ना, दूख ना, बर्डन ना. वजें म्हणलें बरी. वजें म्हळ्यार सुकृतीन न्ही. हें उदाहरण आमी पळयत आसतना मोइजेक कितें भोगलें, दानियेलाक कितें भोगलें, नेहमायाक कितें भोगलें, अब्रामाक कितें भोगलें, तें भोगनासतना मागणें करूंक जायना. आनी तांणी केलें म्हूण सांगून आमी तशें करूंक म्हूण न्ही. आमकां तें भोगाचें आमकां देवा थंय करूंक म्हाका साथ दी कर देवा. म्हज्या मुखांत तसलें एक मागणें तूं करय देवा. आनी म्हज्या शहराक तुजो आशिर्वाद येवं दी. तुजी कृपा वचची पळोवंक साथ दी कर. हें वातावरण बदलूंचें तसलें म्हाका तूं शिकय, म्हाका तूं साथ दी कर. म्हज्या मुखांत कितें पूण एक प्रसूत जावं दी ह्या शहराच्या भितर, शहराच्या वयर, म्हज्या सभेंत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या सेवकांच्या तांच्या जिणेंत, तांचे थंय एक नवें एक काम, पवित्र आत्म्याचें काम तूं एक तें प्रसूत जावंक साथ दी कर देवा. साथ दी कर, साथ दी कर. म्हाका उडास आसा एका देवाच्या सेवका विशयांत. ताचे खातीर मागणें करूंक देवान एका मनशाक धाडलो. आय डिडंट नो. जस्ट आतां म्हाका उडास येता आसतना आय स्टिक टू दॅट ओन्ली, नॉट एनीथींग एल्स. तो सांगता येवन म्हाका देवान तुजे खातीर मागणें करूंक धाडला. सी गॉड इज कन्सर्न्ड, आमचे खातीर कन्सर्न. आनी तो येवन ताचे खातीर मागणें करूंक सुरू करता, मागणें करूंक सुरू करता. आनी ताच्या सेवेंत बदलाव येता. आमी देवा कडेन विचारूंक जाय, देवा कशें हांव मागणें करूं, कशें हांव मागणें करूं. म्हज्या सेवका खातीर, म्हज्या सभापालका खातीर कशें हांव मागणें करूं, म्हज्या सभे खातीर कशें हांव मागणें करूं. दाखय देवा. हांव तें एक पयलें हांव करनायिल्लें तशेंच तें दुसऱ्यांत हांव आयकल्लें तशेंच हांव करता आसा. लेट द होली स्पिरीट शो अस हाऊ टू चेंज द एटमॉस्फियर. तें एक वातावरण बदलूंचें, सेवा बदलूंचें, हर एक तें बदलूंचें तसलें देवा म्हाका दाखोवन दी. इट्स इजी टू पॉयंट फिंगर्स. हांगा कांय जायना, ह्या सेवेंत कांय जायना, तें जायना, थंय जाता, अशें जाता. आमी कितलें आमी देवा मुखार येता आनी ताचे कडेन विचारता, देवा हांवें कितें करी जाय, बदलूंच्या खातीर हांवें कितें करी जाय, म्हज्या मागण्या मुखार मागण्या हांवें कशें करी जाय, खंयचें म्हाका दाखोवन दी. सोम्या कितें आसा जाल्यार तें दाखोवन दी म्हाका. तें बदलूंक म्हाका जाय. तुज्या महिमेन भरलेली, तुज्या उज्यान भरलेली, अभिशेकान भरलेली तुजी सखत परगट करची तसली सेवा आमचे मदें जावंक जाय.
दॅट इज द कायंड ऑफ प्रेयर दॅट चेंजीस थिंग्स. नाजाल्यार आमी मागणें करतले आमी परतून आनी एक ते ग्रूप ह्या ग्रुपांत थंय हांगा सगळ्यांनींतल्यान आमी करतले आमच्या सभेच्या भायर ग्रुपांत थोडीं आसात. आमी कितल्या ग्रुपांनी आसा कितले कडेन मागणें करता इंटरनॅशनल नॅशनल म्हणून न्ही. आमचें मागणें तें तसलें प्रसूत करूंक सकनातलें तसलें मागणें करन कितें प्रयोजन. तसलें जावचे खातीर देव विशेश रितीन आमकां उठोवन दी ह्या शहरा खातीर. ह्या शहराचो फुडार ह्या शहराचें भविश्य देवान आमच्या हातांत दिलां. त्या विशयान आमी चिंतया. देव आमकां कृपा दिवं दी. आमी एकामेकाक जागोवया. आमी एकामेकाक उडासा काडया. आमकां जळचे खातीर देवाचें काम जावचे खातीर आमी चलवता जाल्यार थान आमकां उठोवचे खातीर ताचे खातीर उठोवन प्रकाश बरीत जावचे खातीर महिमे बरीत जावचे खातीर देवान आपय. उरलें पुरा आमी कितें पुरो शिकल्या तें दॅट इज टू फीड अस टू ब्रिंग अस टू दॅट प्लेस. आतां हांव कितें सांगीत तें देवाची खुशी जावन आसा आमचे खातीर. तें करचे खातीर देव आमकां आपयता. तसलें मागण्या सुजारी तसलें ते देवाक विराम दिनात म्हळ्यार तसलें विराम दिनात तें करता म्हणसर देवा तुका हांव सोडिना म्हूण सांगून साध्य कर. कोणे म्हणी तें मोल बांदिल्लें तें बदलता. आमी केदाळे आनी एकल्यान मोल बांदून दी तो मोल बांदून दी तें मोल बांदून दी म्हूण आमी मस्तपटी राखल्या जाल्यार देव तुजे कडेन उलयता जाल्यार तूं जावयेत. हांवें एक पोस्ट शेअर केलो जस्ट कालच्या दिसाची मागण्या प्रेयर वॉरियर्सांच्या ग्रुपांत. DL Moody ताच्या मिनिस्ट्री विशयांत आनी ताच्या मिनिस्ट्रींत तें एक व्हडलें काम जावच्याक देवान एका स्त्रियेक अस्कत स्त्रियेक तेका यूज केलें म्हूण सांगून. थंयसर अशें बरयलां Moody then went back to London and preached for 10 more days and the revival continued. 400 people became members of the church. आमकां हें सोपान मात्र आमी तवळ थोडे फावटी चिंता आयकता रडटा त्या वेळाचेर मागीर आमी विसरता बिकॉज वी आर इन ए वॉरफेअर. एक झुजांत आमी आसा. मागणें एक वॉरफेअर म्हणल्यार आमकां मस्त जाणांक समजना. आमकां देखून आमी समजून आतरले वरवीं थोडे फावटी आमच्यो आलोचन्यो खंय वतात आमकां. प्रेयर इज अ बॅटल इट सेल्फ. प्रेयर इज वॉरफेअर स्पिरिच्युअल. देवाची कितें आमी सेवा करता तें सगळी वॉरफेअर. आमकां मस्त जाणांक काले म्हणून तूं समजता थोडे ताका येवच्यो आडखळ्यो त्यो पुरो कित्याक म्हळ्यार त्या सैतान ताचे विरोध काम करीत आसता. आमची चिंतन दुसरे कडेन वचचें बरें. आमकां तें इफेक्टीव करनातले बरी मागणें आमचें. आनी हांगासर आमी पळयता इट ऑल बिगॅन वीथ वन वुमन. देवान वडोल एजेकिएल प्रवक्त्याच्या ग्रंथान कालें म्हणे आमी एकल्या मनशाक सोदलें. आमी मस्त जाणां आसा म्हणटा मस्त जाणां इतलें मागणें करता तितलें मागणें करता. हांगा सांगता इट ऑल बिगॅन वीथ वन वुमन. शी वॉज टू वीक टू स्टँड. एकली स्त्री तिचे वरवीं तें स्टार्ट जालें म्हणटा. ती मस्त अस्कत आसली आनी तिका उबें रावंक सयत जायनासलें. तिसली अस्कत. Yet her prayer opened the floodgates of revival. पूण तिचें मागणें तें एक त्या रिवायवलाचें उज्जीवनाचें तें कितें म्हणटात फ्लडगेट्स त्या रिजर्वायरांत पुरा डॅम्स तें अणेकट्टू बांदिल्लें तें बरोवन वचत आसतना ताचे गेटी उक्ते करचे पडटात. त्या जाल्यार कशें उदक येता भायर. त्या रितीन थंयसर उज्जीवन आयलें म्हूण आमी पळयता. रिवायवल म्हळ्यार रिवायवल शब्द उलोवचें न्ही इमोशनल जावचें न्ही. पूण तें येता म्हणसर आमी इमोशनल जायचें पडटा. आमी तसले एका मागण्यांत आमी तें प्रेरेपण करूंक देवान ती आशा घालता आसतना आमी उलयचें पडटा. पूण तें रिवायवल न्ही. रिवायवल येता आसतना आमकां कळटा. देखून त्या रिवायवलाक
आमी प्रसूत जावच्या खातीर देव आमकां विशेश रितीन चलोवंक जाय देवान. त्या खातीर मोगाच्यान एक नवें काम करूंक पवित्र आत्म्याक आमी समर्पण दिवचें जावन आसा. आनी एंडींग करता आसतना आमकां आमी मागणें करता आसतना आमचे ह्या आयची एंडींग करता आसतना आमचे सांगाता आसा महायाजक आमचे पासून विनंती करचो. आमच्या मागण्यांत उणें आसलें भरती कर दिवचो. कृपेचो आमकां कृपा दिवचो. आमच्या खातीर मागणें करचो. मनीस जावन थंयसर मध्यस्थ जावन महायाजक थंयसर आसा. आमच्या खातीर मागणें करचो. पेद्रूक ताणें सांगलें, इट्स व्हेरी टचिंग. पेद्रूक तो सांगता सैतानान विचारलां कितें अधिकार विचारला तुका. लेट्स रीड दॅट कोंकणींत म्हाका तें सारकें सांग. टू सिफ्ट यू लायक वीट 22 Luke 22:31 Luke 22:31 थंयसर सांगता सिमांव पळय गोव साळणेर घालून साळल्ले बरी तुमकां सकटांक. हांगासर इंग्लिशांत पेद्रूक म्हूण सांगन आसा. हांगासर तुमकां सकटांक साळूंक सैतानान अधिकार मागून घेतला. पूण तुजो भावार्थ दंडना जावंक हांवें तुजे पासत मागणें केलां आनी तूं पाटी परतल्या उपरांत तुज्या भावांक खातीर कर. जेजूचें मागणें आमचे खातीर, म्हजे खातीर, आमचे खातीर, सगळ्यां खातीर तें एक मागणें आसा. ताचे सांगता आमी मेळोन आमी मागचीं जावया. पडनातले बरें कोणीय पडोवंक जाता. पेद्रू खातीर पेद्रू तांचो सगळ्यांचो त्या सभेचो लिडर, मुख्य लिडर तो जावन आसलो त्या वेळाचेर. ऑफकोर्स दुसरे आयले पूण ताका स्पेसिफीक एक प्रत्येक एक अधिकार आनी जबाबदारी देवान दिल्ली, जेजून दिल्ली जावन आसा. तो पडलो. हेर पडले, आतांय पडटात मस्त. जर कितले मागणें जावची गरज आसा, मागणें जावची गरज आसा. कितले मागणें आसा की तितल्या त्या क्वॉलिटी मागणें आसा की त्या मागण्याचो प्रतिफळ थंयसर मेळटलो. सो देखून आमी उडास दवरया. जेजू आसा, पवित्र आत्मा आसा आमचे सांगता. पवित्र आत्मो 8:26 आमी पळयता. ओके, बरी एक उतार हांव वाचूंक वचना. हिब्रूज चॅप्टर 7:25 आमकां पळोवंक मेळटा. जो आमच्या वांजेलांत 17व्या अध्यायांत जेजूचें तें हाय प्रिस्टली प्रेयरा विशीं आमी वाचता. जो आमच्या वांजेलांत 17व्या अध्यायांत. हेब्रावांक बरयल्या पत्रांत 7व्या अध्यायांत 25 आमी वाचता. रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या अध्यायांत थंयसर आमी मागता 34 आनी पुरा ताच्या उपरांत. तो आमचे खातीर विनंती करचो आसा थंयसर. तें सकट आसा. पूण आमकांय ताच्या त्या तसल्या एका सेवेंत आपोवणें ताणें दिलां. खंयची ती सेवा ही सेवा म्हूण आमी मस्तपटी हें करता. पूण मागण्या मुखांत्र आमी करूंक शकचें तसलें दुसऱ्या सेवे मुखांत्र आमी करूंक शकना. दुसऱ्या सेवेंत कितेंय जाता जाल्यार तें मागण्याच्या सेवे वरवीं जाता. अभिशेक आमी पळोवंक मेळटा जाल्यार आत्तां आमी मोदीच्या त्या सेवेंत आमी पळयलें. आनी एक सेवका विशयान हांवें सांगलें देव मस्त जाणांक आपयता. तसलें तें एक वर्तें भाग जावन आसा. बिकॉज युअर प्रेयर शेप्स द डेस्टिनी ऑफ सिटीज कॅन. पूण तुका तसलें आपयलां म्हाका गोत्तना हांव पोकळे सोन्नू या तुजें इगो या तुजें प्रायड हें करचे खातीर सांगून ना. जर तुका आपयलां जाल्यार तुका कळटा आनी तूं तें मोल बांदूंक शकताय. देवाची कृपा ती. पूण आमी मोल बांदता गे, आपोवणें आयकोन मोल बांदता गे, आमी करता गे. या आमी क्वांटिटी पळोवन या कितले तांतू त्या तितल्या ग्रुपांनी आसा म्हणल्या खातीर आमी संतोश पावता गे. या आमचें मागणें तसलें एक मागणें देवाचे संगती प्रसूत करचें तसलें मागणें आसा गी. तर तसलें जावच्या खातीर आमी समर्पण दिवया. हांगासर
आखेर करता सो वेळ मुगदलो आमी देखून त्या वेळाचेर मागणें करया, समर्पण करया, देवा कडेन मागया आनी आमचें जिवीत चड आनी चड मागण्याचें जावन संदेश दिवन हांव जर मागणें करना जाल्यार इट इज युजलेस. संदेश आयकोन मागण्या झुजारी म्हणून हांव तसलें एक मागणें करना जाल्यार इट इज युजलेस. सो देखून आमचें समर्पण देवा आमकां कुमक कर. देवा आमी सुकोन पडले कडेन सुकोन परतून पडनातले बरी आमकां तूं उठय, आमकां तूं साध्य कर, आमकां तूं उगडापण तूं दी आनी आमकां तूं सांग कशें आमी मागं जाय म्हूण सांगून खंयचे कडेन आमी तें चलवल्या तसलें एक काळजंतान उलो आसूं ओके. आमी सांगतना तरी एक सांगता हांव मागना जावं पुरो आतां मागणें करता आसतना पूण आमचें हांव एक मागणें उठोवन दी सरी एकल्याचें ह्या वेळाचेर आमकां जाय जें समथींग गॉड यू हॅव टू डू समथींग कितें पूण तुवें करी जें देवा आमच्या मुखांत मागण्या खातीर म्हूण आपयलें आमी मस्त जाणां आसा हर एकान ती आमींत भागीदार जाता. बायबल स्टडीकूय आमींत आसता, मागण्यांतय आमींत आसता, दुसऱ्या ग्रुपांनी आमींत आसता. देखून देवा आमी ते फकत थंयसर तें नांवां घालूंक या आमी थंयसर आसा म्हूण दाखोवच्या खातीर न्ही पूण आमचें तांव कितें पूण तुवें करी जाय वर्तें काम करी जाय देवा तें आमचें मागणें जावन मागणें करया. मोगळा बापा तूं आमकां पळयताय, आमचें काळीज तूं पळयताय, आमची आशा तूं पळयताय, आमचें फ्रस्ट्रेशनूय तूं पळयताय देवा. तूं जाणा आसाय, तूं जाणाय आमी जाणा सोम्या आमचेच तकी आमी कांयच करूंक शकना. तुवें करी जाय, तुवें ओडल्या शिवाय तुजे सारशीन कोणूच येवंक शकना. तुजी काकूळ तुवें वतल्या शिवाय तुजी काकूळ तूं पळोवंक शकना. शहरांचेर तुजो प्रभाव तुवें घाल्या शिवाय शहरां ती बचाव जायना. उज्जीवन तुवें धाडल्या शिवाय उज्जीवन येना. उज्जीवन म्हळ्यार आमी ते आमची ती उतरांची शैली गणगणीत उतरां न्ही, गणगणीत शर्माव न्ही बगार तुजें काम जावचें तें सोम्या, तुजी महिमा ती परगट जावची सोम्या, दुस्मनाचें काम तें नास जावचें सोम्या, आत्में बचाव जावचें सोम्या, पिडा गूण जावच्यो सोम्या, सभा जैतेवन जावची सोम्या, सभेंत तुजो खरो मोग थंयसर पळोवंक जावचो सोम्या, तरणाट्यांनी तुजी सेवा करचो सोम्या, तरणाट्यांनी तुज्या खातीर संपूर्ण काळजान आमी आसा म्हूण सांगून हर एकान भागीदार जावंक येवचें सोम्या. तुज्या सक्तेच्या दिसा तुज्या लोकांन स्वयं आमी आसा म्हूण सांगून खुशेन येवचें सोम्या. तसलें जावंक आमकां जाय. आमी फोर्स करता मस्त पडटा, वत्ताय करता, आमी आपयता, ये म्हूण सांगता, ग्रुपांत ये म्हूण सांगता, मागण्याक ये म्हूण सांगता, आमी वत्ताय करता. हर एकाकी सोम्या देखून तूं पळय आमची परिस्थिती पळय, सभेची परिस्थिती पळय, सभेंतल्या लोकांची परिस्थिती पळय, आमची काजारी जिवितां पळय, आमची कुटुंब जिवितां पळय, आमच्या तरणाट्यांची जिवितां पळय सोम्या. आनी कितें जाय आसलें गी त्या प्रमाणे तुज्या उतरांत कितें आमकां बसयल्लें आसा गी, त्या दर तुज्या कृत्यांत कितें पुरो जातालें गी तसलें सोम्या. आनी हेरांच्या त्या आमी सबार जाणांच्या मागण्या जिविताच्या विशयान आमी पळयलें, तांच्या जिवितांत कितें पुरो जातालें तें सगळें आमी ध्यान करता आसतना सोम्या आमी आशेता सोम्या तूं एक विशेष काम आमचें थंय कर, एक नवें काम आमचें थंय आरंभ कर, नव्या रितीन आमचें मागणें तूं एक आशिर्वादीत कर, फळ दिवचें कर, प्रसूत जावचें कर सोम्या. आमकां वाडवळ तूं दी सोम्या, आमकां तूं उठय, तुज्या महिमेन तूं उठय, तुजें काम करच्याक तूं उठय सोम्या. बापा तूं एक वर्तें काम कर, हेंच आमच्या काळजाचें मागणें जावन आसा. आनी आमच्या मदल्या सबारांक तूं विशेश रितीन उठय तुज्या महिमे खातीर सोम्या, उठय सोम्या. आमकां मागणें करूंक साध्य कर पवित्र, आमकां दाखय तूं आनी आमचें मागणें फळ दिवचें जावं दी, कत्या उमाळ्यांचें जावं दी सोम्या, बदलावन हाडचें तसलें जावं दी सोम्या, स्वच्छता हाडचें तसलें जावं दी सोम्या. तुजो हात बळवंत तरान हेरांचेर येशें करचो तसलो, तुजी खुशी करचें तसलो, तुका महिमा दितलो तसलें एक मागण्याचें जिवीत आमचें जावं दी सोम्या. आमकां सगळ्यांक समर्पण दिता, हांगासर आसलेल्या आमच्या सगळ्या मागण्या झुजाऱ्यांक तुज्या हातांत समर्पण दिता देवा.
बापा आशिर्वाद कर. तांच्या काळजांत कितें सक्कर चलता तूं तें पळयताय. म्हाका पळोवंक कळना. सोम्या तूं जाणाय, सोम्या तूं जाणाय दुकां तूं पळयताय, आशा तूं पळयताय. देवा वर्त्या रितीन आशिर्वाद कर, वर्त्या रितीन आशिर्वाद कर सोम्या. अन्ना बरी उठय सोम्या, अन्ना बरी उठय सोम्या, एस्तरा बरी उठय सोम्या. बापा सबार मागण्याचो जाय फळ दिवचें तसली, जैतवन जावचें तसली, सभेचें आनी सेवेचें एक दिशस बदलूचें तसली उठय सोम्या. तांच्या मागण्याच्या वेळाचेर विशेष रितीन तांकां तूं भेट दी पवित्र आत्म्या. भोर तूं जरी वाळोवन दीत, न्हंयो वाळोवन दीत, आत्म्याच्यो न्हंयो वाळोवन दीत आमच्या मदें घाल देवा. तूं उपयोग कर आमच्या मागण्याचो जाल्या हर एकल्याक आनी हांगासर आसतल्यांक, हांगासर तुका रेस्पॉन्ड करतल्यांक देवा तूं वर्त्या रितीन उठय तुज्या महिमे खातीर बापा. हो तशें कर तूं. हें सर मागता आमच्या सोम्यान जेजूच्या भोव उंचल्या आनी महायाजक जावन आमच्या मागण्याक सील घालच्या त्या वर्त्या नांवान बापा तुजे लागीं मागता. आयक आमकां बापा, आमचें सुखी जाल्यार बक्षी बापा आमकां. आनी आमचे थावन वर्थ एक आशिर्वादाचें एक खांब तूं हांगासर कर ह्या जाग्याचेर, ह्या शहरांत आनी हेरे कडेनय बापा. तुका जावन दी महिमा मागता जेजूच्या नांवान. आमेन.